ज्या दिसाक हे सोमाराक हे आतां तुमी जे उलयतात ती त्या दिसाक आमकां अरावंड 72 कॉल्स जाली आनी 72 कॉल्स आमी विथीन 36 आवर्सा भितर कंप्लीट केली. ते 36 आवर्सा भितर हे सगळें करतना आमी प्रायोरिटी दिली ती फर्स्ट रोड, कारण एम्बुलन्स सर्वीस किंवा लोकांक जेन्ना भायर सरपाक जाय तेन्ना रोड पयलीं जाय. सो पब्लीक आमी जे रुट्स आसा ते पयलीं क्लियर केले एंड सेकेंड फेजाचेर आमी लोकांची घरां किंवा खंय खंय अशे गॅरेजीस डॅमेज आशिल्ल्यो त्या हेका आमी हात घालून तेय आमी कंप्लीट केल्ले आसा. जी आतां डिजास्टराची मिटींग जाली तेन्ना आमी आतां सांगे जेन्ना जालें सांगे आमी तेंचे कडेन उलयले की जो आमकां मनसुनाक लेबर प्रोवायड करता तो आमकां टायमली दिवचो आनी सफिशियंट दिवचो. कारण कितें जाता, पयलीं आमकां 20 मेळटालो लेबर, आतां तो करून करून 10चेर पावला. पोरूं आमकां सांग्या वयल्यान 8च लेबर मेळ्ळे. सो आमी तेंचे कडेन मागता की एक सफिशियंट एमावंटाचो आमकां लेबर तेणी प्रोवायड करचो, कारण मनसुनाक सगळे लोक जाणा, म्हाका दिसता तुमीय जाणा की ह्या भागांनी आमकां मनसुनाच्या टायमार 100-200 कॉलां आसता. तेन्ना आमच्या स्टाफा बरोबर आमकां एसिस्ट करपाक किंवा बारीक बारीक ट्रिमींग जी पडिल्ली झाडां ट्रीम करपाक पडटा ते आमकां लेबर जाय पडटा. सो आमकां तो जी आमच्यो ज्यो आमच्यो मुन्सिपालिटी आसा, हांव मागता आमचे सांगे त्याच बरोबर केपें आसा, कुडचड्यार आसा, तेणी आमकां जे लेबर्स आसा ते बेगीन प्रोवायड करचे.